देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आमच्या फेस्ता परबेक क्रिसमसाक इस्टराक म्हणटना आमी घरात तेकालें पोळी करी आम जाता न्ही. आज तुमकां सुरे तांदळाची सन्नां कशीं करचीं म्हूण हांव दाखोवन दितां. एक कप सुरे तांदूळ आणि 1 टेबल स्पून उडदाची डाळ. बरें करून धुवन भिजत घालया. हें आतां बरें करून 3 उदकां हांवें धुलें. आतां एक 4 घंट्यांक भिजत घालून दवरया. 4 घंट्या उपरांत भिजत घाल्लो तांदूळ आणि उडदा डाळ आमी वाटून काडया. ताका कालदें कप नारळ वयलो तो कांतून घाला. कालदें कप शीत हें दोवेंत शीत आसल्यार बरें. 1 टेबल स्पून साकर, रुचीक जाय तितलें मीठ, अर्ध टीस्पून ईस्ट. आता ह्यो वस्तू घालून जाय पुरतें उदक घालून गंध वाटून हाडया. गंध वाटून जाल्या उपरांत आमी पीठ हळट करया. जाय पुरतें उदक ताका घालून हांगा पळया ताचें हळट. फ्लोईंग कन्सिस्टन्सी तिकेशे दाटत दवरा. आतां दांपोवन पुगोवंक दवरया. 2 वरांनी आमचें पीठ पुगोवन आयलां पळया. कितलें बरें पुगलां पळया. आतां आमी पीठ ओतूंक सुरू करया. ताचे पयलें गिंडलांक तेल सारून दवरचें. एका तोंदरांत उदक उण करूंक दवरा. तें बरें उण जाल्लेंत ताच्या वयर आमी गिंडलां दवरया. आतां दांपोवन 10 तावन 12 मिनटां म्हणसर उकडोवंक दवरया. 12 मिनटां उपरांत पळया सन्नां. आतां ही निवोवंक दवरया. ही गिंडलां आतां निवल्यांत काडून विंगड दवरया. आनी तांतलीं सन्नां काडून आमी एका ट्रेयान घालून दवरया. कितले बरीं उखलतात पळया. बरीं मोव जाल्यांत. ही सन्नां कितलीं सॉफ्ट जाल्यांत पळया. एक कातरून तुमकां दाखयता. स्पंजा बरी जाल्यांत. बारीक बरीं जातात. ही तुमी करून पळया आनी म्हाका तिळशिया कशीं जालीं ही म्हणून. हांवें दाखोवन दिल्ले बरी तुमी सन्नां करा. बारीक सॉफ्ट आणि धोवी जावन बारी रूस जातात. करून पळया आनी म्हाका तुमी कमेंट्सा थ्रू तिळशिया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता.
जाली तर लाईक शेअर कमेंट आणि सबस्क्राईब करूंक मात्र विसरा नाकात. येदोळ म्हणसर कोणे म्हज्या चॅनलाक सबस्क्राईब केला तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोण म्हजें चॅनल पळोवन आसा तुमकांय मस्त देव बरें करूं. आनी एका बऱ्या व्हिडिओत आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.